I certified where food is fortified. नमस्कार. आयच्या राऊंड टेबलाचे तुमकां सगळ्यांक येवकार. आनी ऑब्वियसली विशय असा की जीएमसी कॅज्युअलिटीक पावली काय कॅज्युअलिटी जीएमसीक पावली आनी तातूंतल्यान नक्की जालें कितें. पांडुरंग बाब गांवकर आसात, लौकीक बाब शिलकर आसात, जयल बाब आफांचो आसात. हांव पांडुरंग बाब सुरवात एकाच प्रश्नावेल्यान करता जाचेर आज सगळें गोंय चर्चा करता. हें सुरू खंय जाल्यार सोंपलें खंय. म्हळ्यार तुका म्हाका हेंच कळना. लास्टाक फायनली स्कोर लायनच कळना म्हाका कितें ती. कोण जिखलो, कोण हरलो, काय सगळे हरले, काय सगळे जिखले, काय फक्त दोतोर प्रमोद सावंत जिखलो. सगळ्या प्रकरणात एकूच मनीस जिखलो तो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत. डॉक्टर जिखले अशें म्हणना हांव, कारण तेंच्यांनी काल सुद्दां जेन्ना मुख्यमंत्री गेलो जीएमसीन तेन्ना सुद्दां ते बोर्ड घेवन रावल्ले ते की फक्त चड कांय ना कमी कांय ना एपोलॉजी, पब्लीक एपोलॉजी जाय आमकां. पूण ती जाली ना. ती जाली ना. हय, ती जाली ना. ती एपोलॉजी मुख्यमंत्र्यान तुज्या मार्फत पयर मागिल्ली. सो म्हणटकच ताणें काल आनी परत ताचेर कांय कॉमेंट करूंक ना. सो हो प्रकरण कांय तरी मिटोवपाक जाय आशिल्लें हो स्ट्रायक. सो म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान ह्या संदीचो मुख्यमंत्र्याक हेजो म्हणजे वेवस्थीत तोडगो काडलो. दोतोरान जे म्हणजे आमच्या पत्रकारान भावांनी कोण व्हिडिओ काडपी लोकांनी आनी आरोग्य मंत्र्याच्या दोतोरान हेजे सगळे पुळी जाल्ली पळय खाजोन खाजोन नायटो केल्लो तेजेर प्रमोद सावंतान आपल्या दोतोरगिरीचो वेवस्थीत उतारो दिला. बँडेज लायली, मलम लायले, कितें केलें म्हाका दिसता बँडेज लावना. बँडेज लायला ती परत उठटली. मलम लावन ते मातशें पिकोवपाचो प्रयत्न केलो. सगळे थंड केला. पूण हे मुळात हे प्रकरण दुर्दैवी आसा, जावपाक जायना आशिल्लें. ते जालें. कांय मिसअंडरस्टँडींग आसात कांय गजाली. म्हणजे एका पत्रकारान खंय आपली कंप्लेंट केली मंत्र्या कडेन की आपणाक ही फॅसिलिटी मेळोंक ना. वेर एज ती फॅसिलिटी अर्बन हेल्थ सेंटरान बी सगळे कडेन खंय मेळटा. नर्स सुद्दां ती हें करूं शकता. पूण जाचे वेळार सुरू जाल्लो मागीर डिनान हांवें ज्या प्रमाण सोर्स इन्फॉर्मेशन आसा की डिनान त्या पत्रकाराक हेल्प केली मागीर. पूण त्या पत्रकारान ती गजाल मंत्र्याक सांगूंक ना. आनी मंत्र्याक जो ती तिडक आयली आनी ताणें जो बिहेवियर केलो तो लोकांच्या हेतूंतल्यान केल्लो की बाबा ही फॅसिलिटी आपल्या कडेन मेळना म्हणून केल्लो. पत्रकारान जर ताका पयलींच सांगलेलें की सगळें मिटलें जालें आहा म्हणून जाल्यार तें सगळें घडटा नाशिल्लें. इतलें व्हडलें रामायण जाता नाशिल्लें. सो म्हाका दिसता खंय तरी हांगा ज्यो आमी फॅसिलिटीज घेवपी जे लोक आहा VIP ट्रिटमेंट मागता आमी जे कोण आमी फेवर मागता तातूंतल्यान ही गजाल जाल्या. आनी हे फेवरिजम बंद करपा खातीर दोतोरांनी जे काल मुख्यमंत्र्याक सांगलां की VIP कल्चर बंद जावपाक जाय म्हणून एक कांय गजाली भितरल्यान बरो जाल्या. पूण ह्या सगळ्या एकूण प्रकरणांत आरोग्य मंत्री जरी त्यांनी लोकांक बऱ्यो सुविधा मेळच्यो म्हणून थंय त्यांनी आपलो जो हे दाखयलो अवतार ताजो उलट परिणाम जालो ह्या सगळ्या गोश्टींचो. इतल्या खातीर की त्या पत्रकारान आरोग्य मंत्र्याक सारक्या टायमार सांगूंक ना की आपलें काम जालां म्हणून. तें जर जाल्लें जाल्यार हे सगळें घडटा नाशिल्लें. पूण ह्या सगळ्या एकूण प्रकरणा उपरांत डॉक्टरांनी लावन धरले 2-3 दीस आनी एक गजाल आसा न्ही लोकीक की हो एक मुद्दो आसा. पण दुसरो मुद्दो हा जे तांणी आमच्या हिडोना भितर मान्य केलें की आपले शब्द चुकले, आपली उलोवपाची तरा चुकली, आपलो उलोवपाचो टोन चुकलो आनीक मातशें तें सट्ट करून आपूण तिडक मारली आपल्याक. बट ज्या तरेचे शब्द आनी ज्या तरेची उतरां आपल्या तोंडांतल्यान आयली ती येवपाक जायनाशिल्ली म्हणून ताजे उपरांत ती एपोलॉजी जाली हिडोना भितर तांणी दिली ती. त्या एपोलॉजी अशी गजाल आसा की तांणी ती सामकी जाहीरपणान मागली. म्हाका आतां दिसता की तांकां तें टायमींग म्हत्वाचें आशिल्लें. कारण दुसरे दीस आंदोलन जावपाक शकता असो बोवाळ आशिल्लो. सो तें आंदोलन जावचे पयलीं तांकां एपोलॉजी मागपाची आशिल्ली म्हणून सामकें ताकतिकेन तें हिडोन जालें. आनी तातूंतल्यान तुगेले दुसरे दीस परिणाम इतलोच जालो की एपोलॉजी तर मागिल्ली, आंदोलनाची तर तयारी जाल्ली. सो आंदोलन जालेंच आनी मागीर ती इन पर्सन एपोलॉजीची मागणी फुडें आयली. पब्लीक एपोलॉजी कारण टीव्हीचेर मागली, सगळी जग मेरेन पावली. सो पब्लीक एपोलॉजी जाली. आतां इन पर्सन एपोलॉजी जाय. त्याच कॅज्युअलिटी वॉर्डा भितर हें जालें. आनी मागीर CM मदीं पडलो. तांणी शिश्ताई केली. आतां जनरली आमकां खूब दिसांनी म्हाका दिसता अशें CMाक GMC भितर बी पळोवपाक मेळ्ळो. सो तें एक वेगळें राजकारण. ताजेर आमी आनी केन्नाय उलोवया. पूण हातूंत भितर लास्टाक तुगेलें हें कितें विन विन लूज लूज काय ओन्ली प्रमोद सावंत विन्स? एंटायर हें पयलो
डॉक्टरांचो मेन डिमांड जो आसलो एपोलॉजी तो जावना, बट तेंचे खंय तरी बाकीचे जे गरजो अडकून पडल्यो ते सोसायटीच्यो म्हणा VIP कल्चर त्या इन्सिडंटांतल्यान येयल्यो. हय पण बाकीच्यो ग्रिव्हन्स रिड्रेसल सेल ते जाग्यार नासले. ह्यो सगळ्यो गजाली दोतोरांनी जाग्यार घालून घेतले एपोलॉजी एक कुशीक दवरून. सो दोतोरांनी जे GMCन काम करता तेंचे बाकीचे इश्यूज आहा, सेक्युरिटीचे धरा, पुलिशेचे धरा, सगळे धरून ते एक तेंच्यांनी तडीक लायल्या हितूंतल्यान. विश्विताची एपोलॉजी आमकां खबर आहा खंयचे परिस्थितीन येयली. तेजे उपरांत दुसरे दिसा स्ट्रायकूय जालो, तेंच्यांनी इन पर्सन एपोलॉजी मागली आनी मागीर मुख्यमंत्र्याची एंट्री. मुख्यमंत्र्यान आदले दिसा सांजचे पयलीं डॉक्टरांक मेळ्ळो. आपूण जाय जाल्यार येवपाक तयार आहा म्हणलें कॅज्युलिटीन, आनी ते दुसरे दिसा थंय गेले. सो मातशें हितून दोनी हें जालें. एक डॉक्टरांच्या स्ट्रायकाक लागून समज चुकोन जालें जाल्यार तो इंटेन्सिफाय जालो जाल्यार तेजो प्रॉब्लेम लोकांक जावपाक जायना. ही एक चिंता जो गव्हर्मेंट हेड करता ताका आसतलीच. सो तें टेंशन आसा. तें जालें जाल्यार थंय आनी राजकारणाच्यो हे फायदे हे ते चाली आहा पळय न्हू, ते पेक्षा लोक इम्पॉर्टंट, लोकांक त्रास जायना. ते एक गजाल पळोवया की तो जावचो न्हू म्हणून एक वेळ मुख्यमंत्र्यान चड आपूण इनिशिएटीव घेतला आनी बाबा तो मिनिस्टर येना जाल्यार आपूण तरी सगळ्यो गजाली जाग्यार घालतलो म्हणून. आनी दुसरो पॉलिटिकली पळोवपाक गेल्यार जशें पांडुरंग सर म्हणटा मुख्यमंत्री जिखला म्हणून पॉलिटिकली एक तितून हें जाला. पॉलिटिकली तेणी आपलो एक पॉलिटिकल फायदो तितून आहा ते ह्या सगळ्या इन्सिडेंटान. सो आनी जो दुसरो एक मुद्दो उरता हितून दोतोरांनी आपल्याचेर जावपी हे जे आहा प्रॉब्लेम जे आपल्याचेर VIP कल्चराक लागून आपल्याचेर जावपी प्रॉब्लेम हे जे आहा. पण तितून लोकांचो विशय इतलो डिस्कस जालो की लोकांक सर्विसीस प्रॉब्लेम जावपाक जायना. पण अशेंच जेन्ना खुबशें आमकां आयको येता की GMCन लोकांचेर रूड बिहेवियर वा टायमार सर्विसी मेळना, ताका कारणां वेगळीं वेगळीं आसता. अशेंच न्हू की दोतोर एवरी टायम जबाबदार, ताका बाकीचे गजाली आसता. हो विशय मातसो उरलो म्हणजे लोकांचे थंय कांयच जालें ना. दोतोर आनी 2 पॉलिटिशियन हेंच्या मदीं हें सगळें जालें. तिसरी गजाल जोयल बाब इम्पॉर्टंट म्हणटा ती कितें की फायनली एक दुसरे दिसाक सावन सुरू गेलो आरोग्य मंत्र्यान धरलो की हाजे फाटल्यान राजकारण आसा, हाजे फाटल्यान राजकारण आहा म्हणून. आनीक इवन त्या दीस रातीन जेन्ना हांव तांकां प्रश्न विचारतालो की बाबा कितें राजकारण, ही मेन्शन ना आपूण ताजेर उलोवचो ना, पण हाजे फाटल्यान राजकारण आसा अशें तें जेन्ना हांवें तांकां विचारलें की भितरलें राजकारण काय भायलें राजकारण, तूं आपल्याक घुस्पायनाका म्हणून सांगलें ताणें. हांव काय तुमकां घुस्पायना, सरळ प्रश्न विचारला भितरलें राजकारण काय भायलें राजकारण काय म्हणून. बट तांगेले त्या दिसा एक जो हें आशिल्लो की एपॉलॉजी आपूण मागता, एट द सेम टायम आपणे आय एम वन ऑफ द लॉंगेस्ट सर्विंग हेल्थ मिनिस्टर्स ऑफ गोवा, आपण इतली सगळें काम केलां. टू वीच वी टोल्ड हिम दॅट बाबा तुमी काम केलां हाजेर कोण दुबाव घेना, तुमी त्या दिसाक जशें वागले ताका लागून हें सगळें घडलां. आनी ताजेर तुमी खंय तरी एक एज अ लिडर ऑफ द डिपार्टमेंट, हेड ऑफ द डिपार्टमेंट, अल्टिमेटली यू आर हेडिंग द मिनिस्ट्री न्ही, की तुमी एक व्हडली मन दाखोवन हें गजाल करपाक जाय. पण ते तितल्याचेर थांबले ना. आनीक लास्टाक काल जें जालें, ज्या तरेन हें प्रकरण सो कॉल्ड मिटलें, हांव पेकलें म्हणना, हांव मिटलें म्हणटा. तुमचं हें जालें, सॅटिस्फॅक्शन जालें? प्रमोद, पॉलिटिकल म्हाका कांयच हें जायना. म्हणजे लायक द डेप्थ ऑफ द पॉलिटिक्स आय डोंट नो, बिकॉज ऑन द सर्फेस इट डजंट एपियर टू बी पॉलिटिक्स, पण भितर आसूंक शकता. बट इन वन सिंपल सेंटेन्स, HM created a blunder, CM stole the thunder. तितून भितर ते कवर. Now, when we move ahead and see, like pick up the pieces and see, find out what came out of this. Yes, doctors have got whatever they wanted, whatever they were demanding, VIP culture, खूबशे गजाली तेणी 7 demands they put and CM accepted those. But Pramod, एक मुद्दो which went unaddressed is the common man. फाल्यां टुमॉरो वॉट इज द एड्रेसल मेकॅनिझम फॉर द कॉमन मॅन. आतां खुबशे पाटी म्हणटा आमी दोतोर एरगंट, दोतोर पळयत ना, नर्स अशी करता, हाय हँडेडनस, कॉमन मनशाक त्रास जाता, दॅट्स वाय दे कॉल अप मिनिस्टर्स, VVIPs अशे एंड मिडिया. सो I am not trying to justify this case, but normally when people call, because they are in a kind of a helpless situation, difficulty. And healthcare is one of a kind of an urgency situation, emergency situation. There are situations where तुका जायत तें म्हणजे like you need treatment for your relative, to your kin,
एंड फॅमिली मेंबर्स आनी त्या वखदाक तुका तर मेळना जाल्यार तूं कोणाक खंय वयतलो दॅट इज अ टायम यूल ट्राय अँड फायंड आउट वेदर इट इज हुएवर विश्वजीत जावं CM जावं आनी कोण जावं डीन जावं यू वील ट्राय अँड कॉल वॉट एवर इज अवेलेबल टू यू that has to end somewhere. Maybe if a common man, as a common man, system functions perfectly. yes, I don't think a common man is very much interested in just calling up people and asking for favors. Yes. Nobody wants to do that if your system is functioning smoothly. correct. Secondly, I am not connecting this to the current issue because current issue is very simple. It did not merit a call to the health minister, and health minister expectation was not there that he would react the way he reacted for over such a thing. It is not an emergency situation. The explanation which he is giving is fair enough that I am concerned about the medical treatment to the common man. He gazaliche to link zahina पण. But what I am saying is finally that issue has not come out. Yeah. Where a redressal system is available to the common द citizen. कॉमन मॅन हांव ह्याच मुद्द्यावेल्यान येता कारण एक 2-3 मुद्दे आमी आज कित्याक डिस्कस करतात कांय जाणांक ते बरे दिसत कांय जाणांक ते वायट दिसत बट एक पत्रकार म्हणून आमी हे डिस्कस करपाची गरज आसा आनी आमी पत्रकारांचेरूय उलयतले बरें पत्रकारांचेरूच पयलीं उलोवया आनी मागीर या मुखार म्हाका जेन्ना कोण कोण प्रेस सुद्दां गाडयेर लावन भोंवता पळय म्हाका ती डक मारता कित्याक सांगपा जाय कितें सिद्ध करपाक सोदता आमी प्रेस म्हूण गाडयांचे मारून मागीर कितें आमी कितें मळबा हात लायले कितें केलें कित्याक आमचे गाडयेचे प्रेस आसपा जाय म्हाका दिसता गोवा युनियन ऑफ जर्नलिस्टान एकदां रेजोल्युशनूय घेतिल्लें आनी पुलिसेक सांगिल्लें की जे कोण जे तुमी जनरली प्रेस म्हणून पयल्या घडये कोणा सोडटा आशिल्ले ज्यांनी बरयला तांकां मुद्दम धरा म्हणून आनी मारा म्हणटालो कारण कित्याक जाय सो पत्रकारांनी कशें वागचें हाजे म्हाका दिसता एक गजाल म्हाका लौकीक प्रामाणीकपणान दिसता की ताळतंत्र चडशा जाणां आसता कांय जाणांक नासता आनी ते प्रत्येक प्रोफेशना भितर नासता तातूंत भितर फक्त हांव मिडियाक सिंगल आउट करना हावेवर हे जेन्ना हे तुगेली टिपिकली स्पेशल ट्रिटमेंट घेवपाचो बी जेन्ना तुगेलो प्रश्न येता पळय तेन्ना एक गजाल आमकां लक्षांत घेवपा जाय की जस्ट बिकॉज वी हॅव एक्सेस टू सर्टन सेंटर्स ऑफ पावर it is not necessary that we keep on calling on those powers. आणि सामान्य मनशा भशेन जगून कांयच वायट जायना आमकां VIP जावन घेवपाची कसली खाजा म्हाका खबर ना मेन गजाल पांडुरंग बाब म्हाका जी जाणवता ती परच्या इन्सिडंटा भितर एक जी गजाल जाल्या की व्हिडिओग्राफीचेर कंप्लीट बंदी हाडल्या नाव आमची सारकी चॅनल्स किंवा रिस्पॉन्सिबल थोडे डिजिटल प्लॅटफॉर्म्स केन्नाच हॉस्पिटलाच्या भितर वचून व्हिडिओग्राफी करनाशिल्ले वी वेर व्हेरी क्लियर इट इज अ स्टँडर्ड प्रोसिजर इन एनी न्यूज रूम नॉट टू डू दॅट आमची तुमी मॅक्झिमम बायट सुद्दां पयल्या आसतल्यो त्यो एक तर त्यो कोणाच्या तरी केबिना भितर आसतल्यो ऑन अ सर्टन रेलवंट इश्यू ऑर GMCच्या भायर आसतल्यो केन्नाच वचून केल ना आतां जो हातूंतल्यान प्रश्न निर्माण जाला बिकॉज ऑफ तुम्ही हो एक्ट इनवोक करा तरी ते सेक्शन इनवोक करा म्हणून आनी परत हांव क्लियर करता पयर जे शुटींग जालां थंय वादग्रस्त शुटींग ते खंयच्याच मिडियान केलें ना मेनस्ट्रीम मिडियान केलां ना सोशल मिडियान केलां हें त्या मंत्र्याच्या सोशल मिडिया टिमीन केलां माय क्वेश्चन आनी हांवें अनुभवांतल्यान इतल्याच खातीर विचारता आनी पांडुरंग म्हाका दिसता तुमी ताजेर उलोवचें म्हणून हाजे पयलीं आमी GMC भितर कितलींशीं स्टिंग ऑपरेशनां केल्यात आणि कितलेशेच तुमचे गैरप्रकार उक्ताडार हाडल्यात स्टिंग ऑपरेशन करून फाल्यां जर ना आमी पब्लीक इंट्रस्टा भितर एक स्टिंग ऑपरेशन केलें समजा तुमी कितें आमच्या रिपोर्टाचे FIR घालतले काय GMC सुदारतले सांग पेशंटाची म्हणून एक प्रायवसी आसता आणि घटनेन आमकां तशी काय म्हणजे प्रत्येक मनशाची प्रायवसी सांबाळपाची एक तरतूद केल्ली आसा हय आता काय हेजेर वर्डिक्ट म्हणजे काल सोशल मिडियाचेर चर्चा चलताली काय हेजेर वर्डिक्ट आसात खंय पुलीस स्टेशनान शूटिंग करप आनी कोर्टान शूटिंग करपाची ह्या विशयाचेर पूण हॉस्पिटलान शूटिंग करपाची खंयच्या जाग्याचेर म्हणजे कॅज्युअलिटी सारको जागो आसत किंवा बायलांचो वॉर्ड आसत भुरग्यांचो वॉर्ड आसत तूं असल्या जाग्यार शूटिंग करून कसो करतलो तूं कसलीय प्रायवसीचो भंग जावं शकता सो ह्यो काय गजाली आहा त्यो ताळतंत्र आमी पाळपाक जाय अशें म्हाका दिसता मिडियान पाळपाक जाय आणि स्टिंग ऑपरेशनचो विशय जर आयलो जर कितें इलिगल घडटा आसत एग्जाम्पल ऑक्सिजनाच्यो सिलिंडराच्या ऑक्सिजनाचे स्कॅम चल्ला वा टॅबलेट आनी कसले मॅडिकल स्कॅम चल्ला मेडिसिनाचे जाल्यार ह्या गोष्टीचे स्टिंग जे आसा ते म्हाका दिसता करपाक हरकत आसपाक जायना कोणाचीच
कारण तातूंत कोणाची प्रायवसी भंग जायना इतली काळजी आमी घेतले ते घेवपाकूय जाय सो म्हाका दिसता व्हिडिओग्राफी बॅन जो आसा विशय तो तो अशे तरेन जावपा जायना की फाल्यां तुम्ही भितर वचून काय तुम्ही जाय ते करतले आनी तुमचे कोण काय करचे ना अशें जावपाक जायना ते म्हाका मान्य आसा की हे जावपाक जायना अशें आनी दुसरे तुवें पत्रकाराच्या कंडक्टाचो विशय जो म्हटलो की पत्रकारांनी आपले भान दवरून रावपाक जाय आमकां सिस्टमीन हे कांय लिबर्टी दिल्ल्यो आसात तुका एकोमोडेशन दिल्लें आसा क्रेडिशन दिल्लें आसा स्किम्स आसा पेन्शन्स आसा जाय तश्यो गोश्टी तुमकां दिल्ल्यो आसात पूण हाचो गैरफायदो घेवन हाच्या भायर वचूं नाका तुवें गैरफायदो घेतल्या उपरांत कितें घडटा जाल्यार हे आयचे हे जे सल्ला 2 दीस प्रकरण हे अशा प्रकारची मॅस तयार जाता एका मंत्री जबाबदार ना फक्त मंत्री जबाबदार ना तो व्हिडिओ काडपी व्हिडिओग्राफरूय जबाबदार आसा आनी तो पत्रकारूय जबाबदार आसा लोकीक मुगेल प्रामाणीकपणान ह्यो प्रश्न कित्याक विचारलो म्हाका 2 तरी गजाली अश्यो ऑफ द कफ सारके आतां उलयता याद जातात ते कोविडाच्या टायमार तुमी केल्लें ऑक्सिजनाच्या बाबतींत काम आनी ते ह्याच जीएमसी भितर जाचे उपरांत अख्खी सिस्टम सरकारान बदलली थंय ती टँक घाली आनी 2-3 राती जागून तुमी तें ऑपरेशन केल्लें आनी एक्च्युअल दाखयिल्लें की लोकांचे जीव त्याच टायमार इन दॅट क्रुशल पिरियड आफ्टर 12 ते 2-2.5 मेरेन कशे वतात ते शिफ्ट ओवराक लागून हें करतना आमकां जीएमसीक शुटींग करचें पडिल्लें आनी ताजे उपरांत म्हाका दिसता शेकड्यांनी लोकांचो जीव वाचिल्लो तेन्ना आमकां लोकांनी खूब प्रेज केल्लें हें ऑपरेशन केलें म्हणून तुकाय भरपूर प्रेज केल्लो आमी जेन्ना ब्लड टेस्टीची स्टिंग ऑपरेशन केलें तेन्ना म्हाका दिसता इफ आय एम नॉट मिस्टेकन विश्वजीत राणेच हेल्थ मिनिस्टर आशिल्ले पार्सेकर आशिल्ले आनी आमी गार्बेज ती मेडिकल गार्बेजीची तेन्ना विश्वजीत राणे आशिल्ले मेडिकल गार्बेजीची जेन्ना आमी हें केलें तेन्ना मुगेला प्रश्न इतलोच आसा की हें जेन्ना व्हिडिओग्राफीचे नेम बी आमी पाळपाचें उलयता पळय त्या बोवाळा भितर अशें जावपा जायना की ताजो वापर कोणाचो गैरकारभार लिपोवपा खातीर जावपा जायना प्रमोद बरोबर आहा आनी आमी म्हणटा कितले जरी रिस्ट्रिक्शन आसले आतां भितर जीएमसीन हरशे भितर व्हिडिओग्राफी फोटोग्राफी ना हे ऑर्डर पयलीं पासून आहा हय आनी ती आमी पाळटातूय बी आनी ती पाळटात पण आमी त्या खातीर केन्ना भितर वचना पण भितर चड करून मिनिस्टराची टीम रिकॉर्ड करून भायर धाडटा पेशंटा कडेन उलयता एक्चुअली ज्यो गजाली खातीर आमकां रिस्ट्रिक्ट केला पळय न्हू त्यो गजाली थंय मिनिस्टर थंय भितर रावंडाक आसता तेन्ना त्यो गजाली तेंचे कडल्यान आमकां दाखय म्हणून येता ह्यो दाखया म्हणजे एक्चुअली रिकॉर्ड जावन येता आमी थंय आसना आनी म्हणून कितले अशे जेन्ना आमी स्टिंग ऑपरेशनां केलें तेन्ना ती ऑर्डर इन फोर्स आसली पण जी गजाल आमकां दाखोवं जाय ज्यो चुकता ती गजाल आमकां दाखोवं जाय आमकां दाखोवूच जाय कितल्यो ऑर्डरी आसूं वा कितले रिस्ट्रिक्शन आसूं मिडिया म्हणून आमकां ते करचेच पडटलें आनी तेजे कितेंय तेजे रिपॅकेशन येयल्यार जाता ते काय सी वन थिंग इज ओके वी आर सेइंग दॅट वी आर रेडी टू फेस एनी रिपरकशन्स ऑर वी आर रेडी टू फेस FIR in public interest but that is not the right thing to do न्ही जोयल बाब फाल्यां जे गजाली मान्य जाल्या तांचो गैरवापर जावपा जायना तांचो दुरुपयोग जावपा जायना त्यो मिसयूज जावपा जायना टू जे गैरकारबार चलता पळय ते लिपोवपा खातीर तांचो यूज जावपा जायना तुवें स्टिंग ऑपरेशन केलें फाल्यां तुज्या रिपोर्टराची FIR घालता आमच्याच बाबतींत न्ही गोंयची खंयच्याय मिडिया ऑर्गनायजेशनाच्या बाबतींत ओके तुमी करता मरे हांगा स्टिंग ऑपरेशन पळय ह्या कायद्याच्या अंडर तुमी वायलेट केलां मागीर ते प्रकरण जे प्रकरण एक्सपोज जाता ते एक्सपोज जावपाचें थंयच उरलें आनी तुमी रिपोर्टराच्या फाटल्यान FIR घालपा लागतले No, Pramod, the sting operation, see, it is to the credit of the media house or media person, whoever is done, to expose the wrong. They are wrong expose केले आसा. Correct. Okay, and I think it is full credit to the person who has done it. त्यांना मिसयूज जावपा जायना. Misuse जावना. त्यांना misuse जावना. In fact, it has saved lives. Yeah. It has saved lives. It exposed a whole lot of wrongs in the within the GMC. पण एक प्रश्न हिंगा येता प्रमोद. For so long, videography चलत आशिल्ली, photography चलत आशिल्ली भितर. आतांच कशी तर हें जाली तर. आतां these doctors, whoever is aggrieved here, they have seen videography inside. They have मागीर ते viral जाल्ले आसा, खूबशे जाल्ले आसा गजाली, म्हापशे जाल्ले आसा. तेन्ना कोणाय कांय म्हणूंक ना म्हणून. आतांच when this is happened, it is come to light. Suddenly सगळे जागे जाले आनी म्हणून आले ना आतां बॅन करचें तेन्नाय बॅन करूंक जाय आशिल्लें ना सो मे बी दीस इज अ लर्निंग एक्सपिरियन्स जाग्यार पळोवंक जाय गजाली बट एज प्रमोद तुवें सांगलां तशें की in this guise they should not because see I am not talking about Joel an imaginary situation I am talking about पण हांव imaginary situation उलयना
हांव तें सिच्युएशन उलयतां जे फाटल्या एक 8-10 वर्सां भितर आमी मेजर स्टिंग ऑपरेशन्स केल्यांत तातूंतल्यान वेवस्थे भितर बदल पडला थंय लोकांचे जीव वाचल्यात सी हें हाजे फुडें करपा जाय आमकां एक मिडिया म्हणून आनी हांव अशें म्हणना की आमी केन्नाच चूक करची ना आमच्या हातांतल्यान चुको घडटल्यो घडपाक शकतात बट एक ब्लँकेट रूल यूज करून गैरकारभार लिपोवपाचो जर प्रयत्न जालो दॅट विल बी अ व्हेरी अनफॉर्च्युनेट थिंग आउट ऑफ दीस एपिसोड प्रमोद हितून भितर एक प्रोटोकॉल आसूंकूच जाय हो की इफ ऑफिशियली यू आर आस्किंग फॉर मे बी सम फुटेज इनसायड ऑफिशियली टेक परमिशन दॅट इज ओके ते जावंक जाय डॉक्टरांनी फक्त आपले बऱ्याचेच डिमांड जे आसात ते मंजूर करून घेतल्या लोकांचे डिमांड कितें म्हाका दिसोंक ना भितर म्हणजे पळय पुलीस तुवें एक्स्ट्रा मागले गव्हर्मेंटान दिले व्हिडिओग्राफी बंद गव्हर्मेंटान हय म्हटलें अशें माफी मागून हेल्थ मिनिस्टर तुज्या कडेन माफी मागली हे सगळे गजाली करून घेतले हांच्यांनी लोकांचें कितें जे दोनूय बाजू फाटले 3-4 दीस दोनूय बाजू डिस्कस जाल्या समाजा भितर एक की जीएमसी त्या डॉक्टरांक अशें बिहेवियर हेच्या मागीर करूंक जायना आशिल्लो दुसरो जीएमसीन लोकांक अशेंच बिहेवियर करतात लोकांक अशेंच वागयतात लोकांची सतोवन अशेंच करतात अशा प्रकारची एक भावना लोकां मदीं आसा ती तुमी काल एड्रेस केली तुमी एड्रेस करूं ना काल ज्यो तुमी मागणी आशिल्ल्यो 7 तातूंत ह्यो ना की तुमकां बाबा एक्स्ट्रा डॉक्टर जाय सारके तुमकां स्टाफ जाय नर्स जाय टेक्निशियन जाय MTS जाय जी बेड ICU सारक्या हितून वॉर्डान वो पेशंट जमनीर न्हिदता पळय ताका खाटी जाय तुमी मागले मेडिसीन जाय तुमी मागले ह्यो गजाली तुमी गव्हर्मेंटा कडेन मागूच ना ज्यो लोकांक जाय त्यो तुमी एश्युरन्स दिला तुमी एक लास्टाक बरयला की आपण लोकांक बरी सेवा दितलो म्हणून कितें गॅरंटी आसा गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांनी लोकांक बरी सेवा मेळना बरी वागणूक मेळना सेवा सोडून दी वागणूक तरी मेळपाक जाय बरी अशी जी लोकांची मागणी आसा ती तुमी एड्रेस केली ना करूं सो म्हाका सगळ्या डॉक्टरांनी फक्त आपलेच पळयला सरकारान ह्यो गजाली काय ज्यो आसात न्हू ह्यो हेजोय पाठपुराव करपाक जाय वागणुकीचं हे फक्त डॉक्टरा कडल्यान इन्सल्ट जाता अशें न्हू थंयचो लोवर स्टाफ सुद्दां न्हू तो पेशंट हांव आमचीच केस सांगता मे म्हयन्याची आमचो एक पेशंट आसलो हेजे डिलिव्हरी जाता त्या वार्डान सो कांय टायमा खातीर ताका जेन्ना टेस्टिंगा व्हरपाक जाय ती कांय एक 15 मिनटां खातीर फॅमिली मेंबर थंय अवेलेबल नासलो सो तेंच्या स्टाफाक ताका व्हिलचॅराचेर ते व्हरचें पडलें कितें तुमकां फॅमिली तुमची लावारीस कशी सोडून वयता काय म्हणपाक ही कोण आतां MTS ते मल्टीटास्किंग स्टाफ ते पेशंटाक म्हणटा ती प्रेग्नंट जी बायल आसा तेंची मनाची परिस्थिती कशी आसा तितून हें तांकां आयकोचें पडलें सो म्हाजे नजरे गेले हांवें कंप्लेन केली हांवें ती अशी वयर पर्यंत न्हू थंय जो इंचार्ज आसा तेणे कंप्लेन केली फायंड आउट केले नर्सी नांव सांगना ते MTS स्टाफ कोण ते आमी सांगना तुमी कंप्लेन मारतले म्हणजे तेवूय प्रोटेक्ट करता कितें घडलां तें सगळें मागीर ते मनशाच्या काना पर्यंत गेले आनी तेणी येवन बाय तुका वायट दिसलें बी अशें करून चूक मागली डायरेक्ट पेशंट थंयचो विशय तेणी तो सोंपयलो म्हणटा हांव घेवन बसना हेल्थ मिनिस्टर फोन मारला ही जाली फक्त अपमान करपाची गजाल दुसरो अशे विशय हितून आहात 126 वार्ड आहा हितून जंय प्रेग्नंट डिलिव्हरी जावपाची आहा तांकां पयलीं हाडून दवरता तांकां तेंचे ते बेड्स आहा बेड बग्स आसता पळय आमी ताका भिकूण म्हणटा ते सगळे रातचे तांकां खाता सकाळीं उठून उपाय कितें एक तर जमनीचेर ते फवारो मारता आनी नाल्यार स्कीन स्पेशलिस्टा हाडटा आनी तांकां जे पुळेर येयला पळय ते खावन पळय न्हू ताका क्रीम दिता पूण ते मॅट्रेस चेंज जायना ताका बजेट लागतलें ताका सरकारचें अप्रुवल लागतलें ते रिप्लेस करपाक पयसो खर्च करचो पडटलो हें हांवें येवूं बी हाडा वीथ फोटो ते भिकूण जे आसले पळय न्हू बेड बग तेजे घेवन फोटो हांवें धाडून दिला आजून काय तेजेर हे प्रश्न थंयच आहा हांगासर हे डॉक्टरांनी जे मान्य करून घेतले ते आपले वटेचे प्रश्न डॉक्टरांक नर्सींग डॉक्टरांक खबर आहा इश्यू थंय पेशंट फेस करता ते तेंच्यांनी थंय मागोन हांव म्हणटा ते ह्याच निमित्तान करून घेवपा जाय आशिल्लें ती सेन्सिटिव्हिटी दाखोवपा जाय आशिल्ली आमकां त्रास जाता पेशंटाक हो त्रास एक गजाल कितें दिसता ती सेन्सिटिव्हिटी दाखोवपा जाय आशिल्ली 2000 पेशंट ओपीडीन येतात करेक्ट 200 पेशंट कॅज्युअलिटीन येतात हे तुमी सांगले बाबा आमचेर प्रेशर येता सगळे कडेन प्रेशर येता लोक पेशंटाक दिसता की डॉक्टर आपणाक पळयना म्हणून डॉक्टराक दिसता कोणाक म्हणून पळोवचें काय म्हणून हे तुमी एड्रेस करूंक ना न्ही सो म्हाजे डिबेटींतल्यान एक हे आसा की तुमी गोंयकारांक गोंयांतले जे गोंयकार हो केंद्रबिंदू आसपाक जाय तुमचो आनी ताका बरी वागणूक मेळटली बरे उपचार मेळटले हे तुमी एश्युरन्स दिला काल तुमी लास्ट हातून ते पाळचे डॉक्टर एक गजाल फायनल जॉयल दर म्हयन्याक अशी GMCतली कितें कितें भानगडी किंवा तांकां आमी मिसडिमिनर म्हणया कळ्ळें तुका ऑर कितें म्हणया ताका आमचे मरे म्हयन्या 2-3 येतात मिडिया म्हणून प्रायवेट हॉस्पिटलांतलेय 2-3 येतात कळ्ळें तुका आपल्याक कशें लुटले आपल्याक कशे पयशे काडले आपल्याक कशें फोंडा घालो ह्योय येतात एक गजाल दिसता तुका आतां हें आंदोलन जालां पळय आनी जो लोक म्हणटा की आनी पांडुरंग म्हणटा की ह्या दोनूय सायडीच्यान आज चर्चा गोंयभर सुरू जाले म्हणून
एक अध्याय सोंपलो खंयचो दोतोरांची मागणी मान्य जावपाचो. आतां आयज सांग सगळे जाण दोतोरांचे नदर दवरून रावतले आनी म्हाका दिसता हेल्थ मिनिस्टरूय दवरून रावतलो की आज मेरेन ज्यो कंप्लेनी येताल्यो त्यो आतां ताका एक काल हें सांगलें न्ही हेल्थ सेक्रेटरीच्या अंडर डिसिप्लिनरी कमिटी आसतली. सो एक सनदशीर मार्ग तयार केला. सो फाल्यां सावन जेन्ना ह्यो कंप्लेनी त्यो मिडिया म्हऱ्याकय येतल्यो किंवा हेल्थ मिनिस्टरा म्हऱ्याकय वतल्यो तांचेरूय फोकस चड आसतलो. बिकॉज आज हो इशू चर्चेक आयला गोंयभर आनी हो GMCचोय आयला आनी खूब जाणांनी प्रायवेट हॉस्पिटलां विशीं बरयलां. सो जेन्ना तुमी ह्या हातूंत भितर उडी मारल्या तेन्ना दोनी डिस्कोर्स आनी तातूंतल्यान बरें गोंयकाराचें जावचें अशें दिसून तुका. फायनली ह्या दोनी डिस्कोर्सांतल्यान दोतोरांचें जशें बरें जालां तेय गोंयकारच दोतोर पेशंटांचें बरें जावचें. प्रमोद आतां पळय डॉक्टरांचेर इतलो सपोर्ट आयलो डॉक्टरांक एक्रॉस गोवा द डे दॅट इन्सिडंट हॅपन इमिजिएटली देर वॉज अ कायंड ऑफ अ रिएक्शन लायक पोरिंग इन फ्रॉम ऑल सायड्स सोशल मिडिया जावं आनी खंय जावं ट्विटर जावं. सो तितून भितर भरपूर सपोर्ट मेळ्ळो तांकां आनी आतां तेंची डिमांड्सूय जाले सगळें जालें. नाव दे वील बी अंडर वॉच. पीपल वील डेफिनेटली वॉच बिकॉज तुमची मागणी मान्य जाली म्हणटा. हां तुमची मागणी मान्य जाली आमचें कितें. See, doctors are under stress, and not all doctors, as one of the doctors said, that there are black sheep in the family. In the doctor fraternity, there are black sheep in sheep every profession. Every profession. Yeah. Let us not shy away from saying that. Yeah. So I mean, they are under stress, no doubt. They are under stress. They are working long hours. They are having all sorts of problems, but they need to be addressed. Finally, the common man is not responsible for that. Correct. Somebody has to address that. Doctor short पडल्यार तुम्ही डॉक्टर घ्या पण लोकांक सर्विस जाय. फायनली गोंयकार हो सगळ्या गजालींचो केंद्रबिंदू आसपा जाय. डॉक्टरांचेर आतां अशी जबाबदारी आसतली म्हणजे इतलो एक वॉच कसो आसतलो तेंचेर की अशे वेळ येवपाक जायना जेन्ना लोक म्हणपाक लागतले विश्वजितान तेन्ना केलें तें सारकेंच केल्लें अशी वेळ येवपाक जायना डॉक्टरान ही परिस्थिती हाडनाकात आनी ती परिस्थिती येवची न्ही म्हणून गोंयकाराक केंद्रबिंदू दवरून जर आमी सगळ्यांनी काम केलें फक्त डॉक्टरांनी आमी पत्रकारांनी बी आमी खूब फावटी आमगे कांय जाण आसा जांकां आपुणूच ह्या जगाचो केंद्रबिंदू अशें दिसपाक लागता. ते न्ही जाल्यार लोक केंद्रबिंदू आनी गोंयकार केंद्रबिंदू हें लक्षांत दवरप गरजेचें. मंत्र्याकय तेंच म्हत्वाचें. फक्त इलेक्शना टायमार आमी केंद्रबिंदू न्ही आमी सदांच तुगेले केंद्रबिंदू आसपा जाय. एट द सेंटर ऑफ अटेन्शन आसपाक जाय जाल्यारच म्हाका दिसता मंत्र्यांचेर आनी आमदारांचेरूय हे जे प्रसंग येता पळय तेय कमी जातले. पत्रकारांचेरूय येवपी प्रसंग कमी जातले आनी दोतोरांचेरूय येवपी प्रसंग कमी जातले आनी फायनली तो गोंयकार मातसो धादोशी जातलो की बाबा आपल्याक एक बरी हेल्थ कॅर मेळटा म्हण. आनी तें म्हाका दिसता मंत्री आसूं पत्रकार आसूं किंवा दोतोर आसूं तें जर जालें जाल्यार आमची सगळ्यांचीच जीण जी आसा ती आनी मातशी बरी जातली. हांव इतल्याचेर थांबतां. पांडुरंग बाब, लौकीक बाब, जोयल बाब, थँक्स अ लॉट फॉर पार्टिसिपेटींग. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.